हायकोर्टान ऑर्डर पास केल्या की इलिगल कन्स्ट्रक्शन वेगवेगळे तरेचे आसा ती गोंयांत तांच्या खातीर एक्शन घेवपाचें पंचायतीन म्युनिसिपॅलिटीन गव्हर्मेंटान ही जी पिटिशन आशिल्लें तें आज कोर्टा मुखार आयिल्लें तातूंत दोन गोश्टी जाल्या आज. एक म्हणजे आमी लास्ट टायम कोर्टाक सांगिल्लें की हायकोर्टाचो जजमेंट जाल्या उपरांत आमच्या एसेंब्लीन नवे कायदे केल्या आनी जी रावपाची घरां आसा जी 2014 साला पयलींची घरां आसा आनी ज्या लोकांचे डॉमिसायल रिक्वायरमेंट सॅटिस्फाय जाता त्या लोकांची घरां फक्त रावपाची घरां ती रेग्युलरायज करपाची असो म्हणून सरकारान कायदो केला. हे कायदे आमी आज हायकोर्टा मुखार प्रेजेंट केले, एफिडेवीट फायल केले आनी आमचें म्हणणें आसा की ही स्ट्रक्चर जी प्रोटेक्ट जाल्ली आसा पळय ही स्ट्रक्चरां डिमॉलिश करपाचें ना अशें म्हणून आमी कोर्टाक दाखोवन दिलां. दुसरी गोश्ट बाकीची जी स्ट्रक्चरां आसा जी नॉन रेजिडेन्शियल आसा ताका गव्हर्मेंटान कसलेंच प्रोटेक्शन दिल्लें ना जावं कायद्यानूय कितें प्रोटेक्शन दिल्लें ना. सो हें आमी कोर्टाच्या निदर्शनान हाडलें. तिसरें पंचायत एरियान आनी म्युनिसिपालिटीन एरियान खूब हांगा पंचायतीन आनी म्युनिसिपालिटीन आपले रिपोर्ट्स फायल केल्या कोर्टान की खंयची स्ट्रक्चर इलिगल आसा कितें कितें आसा. ते रिपोर्ट्स एनालायज करपाक कोर्टाक कोण तरी एक ऑफिसर जाय आशिल्ले. सो आज 2 ऑफिसर कोर्टान अपॉयंट केल्या की जे रिपोर्ट पंचायतीन आनी म्युनिसिपालिटीन हायकोर्टान दिल्या ते एनालायज करतले. एक म्हणजे जे म्युनिसिपालिटीचे इश्यूज आसा पळय ते डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपालिटी पळयतलो आनी पंचायतींतले जे एरिया आसा पळय ते एक्सटेन्शन ऑफिसर डायरेक्टरेट ऑफ पंचायतीन जो आसा तो पळयतलो आनी त्या बेजिसाचेर हे ऑफिसर कोर्टाक आपले एक तरेचे रिपोर्ट सबमीट करतलो. सो ह्या हाका लागून कोर्टान आतां ही ऑर्डर पास करून केस 3 विकांनी फुडें दवरल्या. सर दुसरी गजाल अशी आसा की तुमी ते कोमुनिदादचो जो विशय म्हटला पळय न्ही तितून अशी खुबशीं घरां अशी अशा फाटल्या 2-3 मॅटरांनी येयलेले आसा की थोडी घरां कोमुनिदादच्या भाड्याक बीन दिल्लेली आसात. तेजेर तुमी कितें म्हण पळय हांगा कितें आसा जे कोमुनिदादचे घरां आसा थंय रेजिडेन्शियल लोक रावता त्या घरांक हें प्रोटेक्शन दिल्लें आसा. पूण ते भाड्याक दिल्ले तेंचे विचार बीन तुमी व्हेरिफिकेशन करतले? कशें आसता घर कायदेशीर जावं बेकायदेशीर आसता. ते भाड्याक दिलां म्हणून कायदेशीर ठरना जावं भाड्याक दिवना म्हणून बेकायदेशीर ठरना. कायदेशीर घर आसा काय ना हें पळोवपाचें आसता वेगळे तरेन ताका परमिशन आसा काय ना हें पयलीं पळोवपाचें. सो भाड्याक दिला अथवा ना भाड्याक दिला हाजेर लिगॅलिटी जावं इलिगॅलिटी ठरना. ओके. पूण ते अशें आयडेंटिफायड जाले जाल्यार तुमी एक्शन घेवपाक हें आसतलें तितून कोर्टान अशें कांय दिवना की भाड्यान खंयची भाड्यान दिल्या ताजेर रिपोर्ट दी, हें भाड्यान दिल्लें आसा ताजो रिपोर्ट दी जावं हें भाड्यान दिवना म्हणून ताजो रिपोर्ट दी. कोर्टान तशेंच कांय डिस्टिंक्शन करूंक ना भाड्याक दिल्ली आनी भाड्याक दिवना अशें. इलिगल ती इलिगल स्ट्रक्चर्स आनी लिगल ती लिगल स्ट्रक्चर्स.